झालो दिसात राखून कालीच जागलो तू दीस म्हजो येतलो तो लागींच आसा रोखडोच उदेतलो विश्वास दवरून राव मारानाथा मारानाथा जेजू ये मारानाथा मारानाथा जेजू ये बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज आमी क्रिस्ती येण्याच्या चवथ्या आयतारान आसा. व्हडा संतोशान आनी उर्बेन जेजूच्या जल्माची लागशिरी तयारी कोत्ताना अशें आसतनाय आमच्या सेवा धर्माचो विशय देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. देवान आपल्या एकल्याच पुताक आंकवार मरये उद्देशी जल्म दिवन आपली पदवी आनी काकलूत मनशाकुलाक दाखयली. ह्या व्हडत्या विजमिता वरवीं देवान आमचे सवे मितमेन नाशिल्लो मोग दाखोल केलो आनी अशें आमकां आपल्या गोपान परतून हाडली. तर नातालांचे परबेक तयार जाताना देव सोर पदवेदार, सोर जाणार आनी सोर काकुटसार म्हूण वळखून खालतेकायेन जेजूक आमच्या जिवितांत येवकार दिवंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया. आयज आमी चवथी वाट पेटयता. चवथी वाट खुणायता शांती. ही वाट पेटयतना आमचे मदें शांती वचूंक ह्या मिसान देवाचो आदार मागुया. हरमिसाचे भेटेन पावते परी वणटिक्यांचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया. जे वेळार देवाचे पदवेचेर आमी बेसरमाय केल्या उदबावल्यांत पर्यंत देवाच्यान जाता म्हजे सवें करपाक हे भाशेन जाती पावटी दुबावची चिंतना हांवें मनांत घडोयल्यांत देवा लागीं बक्षणे मागुया. आनी देवाचे बक्षणे ताकून सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गिनी हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासबागें सदांच आंकवा मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia kakutku, Sonia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, Sonia kakutku. Sonia kakutku.
मी हांव तुमचे पासो पिडिता देवान जोडकल्याचेर आमचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया बूक करून आयज जे आपलो वाडदीस मनयतात आपल्या लग्नाचो दीस देवान तांचेर आशिर्वाद घालचो आनी जरूय आमच्या गांवांत खंयसरूय पॉझिटीव केसीस आसात बेगीनूच बरी जावंक आनी दुसरेय पिडींतली देवान ताका बरी करूंक तांचे पासत मागुया. आयचे मिसाचे मांडावळ करता सेंट माताय समुदाय मारा 4 देवान तांचेरूय बी आशिर्वाद घालून तांचे पासत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परार तुज्या दुतान आमकां कळयलां देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणा ताच्या कोश्टां आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जन्माच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सेवेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. एकदां दावीद सवास्कायेन आपल्या घोरार रावूंक लागल्या उपरांत आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या चोर दुस्मानाच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नातान प्रवाद्याक म्हणलें, पळय, देवदार रुखाच्या लांकडां बांदलोल्या घरा हांव जियेतां, पूण देवाची आग पेट एक तोंबून रावता. नातानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. पूण तेच राती सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? तर अशें सर्वेस्पोर विचारता. म्हजे पोरजे, इस्रायेलाचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढऱ्यांक राखतल्या थंयचो आपोवन हाडलो. लढाय करूंक तूं वेतलोय तितलेंय गांवांनी हांव तुजें सवें आसतलों आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो आनी ह्या संवसारांत व्हडलें नांव जोडिल्ल्या मनशाचें नांव रूप तुका हांव दितलो. म्हजे पोरजेक इस्रायेलाक हांवें एक देश दितलो आनी त्याच देशांत हांव तिका रोयतलो आनी म्हजे पोरजे वयर हांवें नितीदार नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले. ते भाशेन आनीक कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगल्या दुस्मानाचो लढाय थांबोवन हांव तिका विसो दितलो. तेच बरोबर सर्वेस्पोर कळीत कोत्ता, सर्वेस्पोर तुका व्हड कोत्तलो. सर्वेस्पोर तुजे थाव एक घोराणें उत्पन्न कोत्तलो. तुजें घोराणें आनी तुजें राज म्हजें उजीर सदांच भिरांती विणे वस्तलें आनी तुजें शिवासन सासणांक गोट उरतलें. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायांनी वाकाणटले. Tu somos Sorvespora, Sodakal Gaionani, Wakantolu. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलो. पिडकेचे पिडकेन तुजे विस्वासपण परगडटलो. तुजो मोग सासणांक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर तशें तुजें विस्वासपण तुजें थंय ओकोण करून दवरलाय. जबाब.
tuzo mógł serwis pora, sadakan dayonani wakantola. हांवें विचून काडला ताचे कोडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल तोखतलो. हांवें स्थापलोले तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब. Tuzo mógł serwis pora, sadakan dayonani wakantola. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारोण्याचें खरोप. सदांकाल ताका म्हजें बोळेपण दाखयतलो. केल्लो करार गोट तोखतलो. जबाब. Tuzo mógł serwis pora, sadakan dayonani wakantola. बागयोन पालून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्ताचो निरोप परगटून हांवें शुभ वर्तमान तुमकां कळीत केलां. त्या प्रमाणे जिवंक तुमकां घोटाय दिवंक देवाक तांक आसा. ताका महिमा जेजू ओगोणीत योगा काळांनी गुपीत दवरलेल्या पूण आतांच्या काळार परगट जाल्ल्या गुटाची प्रकाशनी. ताची ओळख आतां सगळ्या विदेशी राष्ट्रांक पावली आनी हे पोरी ती बावार्थान देवाक खालती जावंक पावतात. हेच बाकणारांनी आदीं फुडें बरोवन दवरलां. आनी हीच सासणीक देवाची येवजण ओगोणीत जाणवायच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं मोहिमा सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे उरकर. उद्गार. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सोय, सोय. ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणें. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्व तुमचे सवय हासो. तुमचे सवें आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. 6व्या म्हयन्यात नाझरेत नांवाच्या गालियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एक आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या गोरणांतल्या जुझे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जालें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें. आनी तिजेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कृपेन बरयलें, सर्वेस्वर तुजें सवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबरली आनी नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारिये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक तूं गुरबेस जातली आनी एका पुताक जोम दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. आनी तो जाकोबाच्या गोरण्याचेर सासूचें राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद म्हणटूच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची सोक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे ताण जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक
देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी इलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांसली म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सोबेन तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सोशिल्लो कोडसरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबलो ओलिव्ह क्रॉम्बल म्हणलोलो एक इंग्लंडाचो फांकी मनीस, आनीक तो हे भाशेन सरकाराचो एक अधिकारी, गव्हर्मेंट ऑफिशियल. तो आनी ताजो सेक्रेटरी एका दिसाक कसल्या ऑफिशियल कामाक लागून एका मिटिंगेक गेल्ले, आनी मिटींग लेट जाली आनी हेका लागून ताका परतून घरा येवंक मेळोंक ना. घर तांचे पयस आशिल्लें, तांणी हॉटेल बूक केलें आनी हॉटेलांत दोगूय एकाच रुमांत रावताले. आनीक जेवले उपरांत दोगूय न्हिदपाक गेले. हो ताजो सेक्रेटरी आसलो, रोखडीच ताका न्हीद पडली आनी भाशेन न्हिदून गरोज घालूंक लागलो. ही स्टार्टेड स्नोरींग. आनी ओलिव्ह क्रॉम्बल ताका पळयता आनीक ही स्ट्रगलिंग टू स्लीप. ताका न्हिदूच पडना, कितली रात जाली. आनीक आखी रातभर ते भाशेन ताका न्हीद ना. फाल्यां सकाळीं उठ्ठकूच तो ताका विचारता, हाऊ कम यू स्लेप्ट सो पीसफुली यस्टरडे एंड आय वॉज स्ट्रगलिंग टू स्लीप हियर. वॉट इज द सिक्रेट ऑफ युअर स्लीप? तो विचारता ताका. आनी तेन्ना म्हगेलो बाब म्हणलो, हो सेक्रेटरी ह्या ओलिव्ह क्रॉम्बलाक ताका विचारता, आय वॉन्ट टू आस्क यू समथींग. बिफोर यू वर बॉर्न, डीड गॉड कंट्रोल दीस वर्ल्ड? म्हणजे तूं संवसाराक येवच्या आदीं देव संवसाराचेर आपली संवसार चलयतालो? आनी ताणें म्हणलें, वय. आफ्टर यू आर डेड, you think God will control this world again? तूं मोतकूच देव संवसार पोत्तून चलयतलो तुका दिसता? आनी तो म्हणटा, वय, आय बिलीव दॅट गॉड वील शुली आफ्टर माय डेथ गॉड वील स्टील कंट्रोल द वर्ल्ड. तर तो म्हणटा ताका सेक्रेटरी, जरी तर आदीं देव संवसार पळयतालो आनी फुडाराक संवसार पळयतलो, सो वॉट अबाउट द प्रेझंट? Don't you think that God is in control of the things of the present? आतां कितें घडटा तें देवाक खबर ना. आनीक हेंच जावन आसा म्हजो सिक्रेट. I know that what I am going through, but before I go to sleep, I just say a prayer to God. God, I know that you are in control of the things. And I hand over all the things to you. Take care of these things. सगळी वस्तू तूं जाणा, हांव न्हिदूंक वेता आतां. ही सगळी वस्तू हांव तुज्या हातांत सोडटां आनी म्हाका एक बरीशी म्हाका न्हीद दी. हें सांगून हांव येतां. एंड देन आफ्टरवर्ड्स आय गेट अ वेरी पीसफूल स्लीप. आनी ओलिव्ह क्रॉम्बल म्हणटा, ही जाणवाय म्हाका हे म्हज्या सेक्रेटरीन त्या दिसाक शिकयली. ही सगळ्या देवाच्या हातान आमी सोडूंक जाय. कसलीच जास्ती काडपाची गरज ना, कित्याक देवाच्यान जायना तें कांयच ना. म्हाका अशें न्हू, कोणें तरी म्हाका एक पोस्टर दिल्लो आनी तो पोस्टर हांव वेता थंयसर हांव घेवन भोंवतां आनी वो करून म्हज्या रुमांत हांवें तो लायला. आनी पोस्टराचेर कांय उतरां म्हाका जीं उतरां आसात तीं खरेंच म्हत्वाचीं कशीं. उतरां अशीं म्हणटात, बिफोर यू गो टू बेड, गिव युअर ट्रबल्स टू गॉड. ही वील बी अप ऑल नायट एनीवे. म्हणजे न्हिदच्या आदीं कितें कर, सगळीं तुजीं जीं कितें ट्रबल आसात, जीं टेंशन आसात, देवाक दी. आनी तो आखी रातभर तांचो सांबाळ करतलो. ही वील टेक केअर ऑफ दीस.
म्हाका सांग आमी जाणां जायते फावटी आमकां इतलें टेंशन जाता की रातची न्हीद पासून पडना आमकां स्ट्रेस टेंशन्स आनी आमकां एक बरी न्हीद पडपाक कितें करतात आमी वी टेक पिल्स आमी न्हिदेची पिल्लां घेतात आनी आमी जाणां इफ यू टेक दीस थिंग्स वी बिकम क्रॉनीक एंड समटायम्स विदाउट अ पील आय कॅनॉट स्लीप गुडी गेले बगर म्हाका न्हीद पडना कित्याक सांगू आमच्यो दास्ती चड कितें जातलें फाल्यां आनी कशें म्हजें जिवीत चलतलें आनी कितें कसलीं कसलीं टेंशनां म्हण बाबून आनी आयज जेजू आमकां देव आमकां हाचेर आमकां हें लक्ष घालून पुरो करता हाचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार हाडूं येता तो जेजू म्हणटा देवाच्या बागेंत बड भाव म्हणटा देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना देर इज नथींग इम्पॉसिबल विथ गॉड म्हाका सांग आमी जाणा आतां थोडेच दीस उरल्यात फ्रायडे आमच्यो क्रिसमस आतां फाल्यांतान तुमी गोळी म्हापश्यां बाजारांत मातशा पणजे बाजारांत गेल्यार कितली लूट तुमकां मेळटली दिसतली हे वस्तू घेवपाक ते वस्तू घेवपाक वो आमीच गोळे आमचें लिस्ट व्हडलें आसतलें वो म्हाका ड्रेस काडपाक जाय म्हाका घर डेकोरेट करपाक जाय गिफ्ट दिवपाक जाय म्हाका आय हॅव टू चूज द गिफ्ट सगळीं एंड इन दीस रेस आफ्टवर्ड्स we forget the most important message of Christmas. आमचो भार मोगळ बाबून जायते फावटी सगळे भायले वस्तूंचेर कितें आमी खातले हांव कितें आमी न्हेसतले हांव कितें आमी आमचें घर कशे भाशेन डेकोरेट करतले हांव सगळे भायले वस्तूंचेर पूण कितें गरजेचें आमच्या जिवितांत तें आमी विसरता द मॅसेज ऑफ क्रिसमस आनी हाका लागून न्हू आयज ह्या चवथ्या आयताराक हें वाचप आमी वाचतले हांव ऑन द क्रिसमस डे. But the church in her wisdom presents before us this reading just before the Christmas. क्रिसमसाच्या आदीं हेंच वाचप आमचे लागीं आमकां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आमकां हो मिनींग पोतून आमच्या काळजांत घेवंक मातशें रोमोवंक कित्याक गोळे आमी त्या दिसाक वी वील जस्ट ओवरलूक द मिनींग ऑफ दीस क्रिसमस बिकॉज वील बी बिजी वीथ ऑल द एक्सटर्नल थिंग्स आनी मिनींग कितें म्हाका बाबून न्हू गॉड इज अमंगस्ट अस नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड देव आमचे मदें आसा आनी देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना हें म्हाका बाबून न्हू आमी जण एकल्यांनी काळजांतान सोत मानपाक जाय हेंच जावन आसा आमचो क्रिसमस तर आयज आमी जेन्ना ही वाचपां आयकता पयले सुवातेर हें वाचप why God is so powerful why you think God nothing is impossible with God kidak why first reason is I would say is because he is all powerful dev podvidar तुमकां आमगड बाबू न्हू गोळे दिसतलें देव पदवीधर जाल्यार आजून पासून कित्याक हें वॅक्सीन ओ ही पिडा आमकां हे भाशेन त्रास करता देवाच्यान आजून पासून हे पिडे कित्याक एक वखद काडून वॅक्सीन काडून नाच कित्याक करूंक जावंक ना वो हांव कितली मागणी आयकता कितली हांव देवासां करता आजून पासून देव म्हजी मागणी आयकना कित्याक आनी हें म्हाका बाबू न्हू फुडें आमच्या मनांत आमी जायते घडयतले हांव पूण तुमी जाणात न्हू अशें म्हणटात आवर प्रेयर्स गॉड रेजिस्टर्स आवर प्रेयर्स इन हेवन जितली आमी मागणी करता देव he takes note of those prayers आनी ताका खबर आसा केन्ना आनी आमकां कशे भाशेन दिवंक जाय तें देव विसरूंक ना आनीक आमी जाणा देवाची पदवी हांगासर तुमी पळयता मारिये सोवे मारयेच्या जिवितांतल्यान भिरांत आयली कसली भिरांत हांव आंकवार चेडूं म्हाका आनी जुजेक लग्नाचें उतर जालां पूण आमी केन्नाच लागीं येवंक नात आमी केन्नाच बाराबर जेवंक नात आनी बाराबर जेवून आसतना हांव गोरबेस जाली कसली लॉज इतलीच न्हय कसली भिरांत आतां म्हाका कित्याक सगल्यांक गमतलें सगळ्या लोकांक गमतलें आनी लोक म्हाका कितें करतलो म्हाका सुबे माजर हाडटलो आनी म्हजेर फातर मारून म्हाका जिवेशी मारतली
असली भिरांत म्हगेल बाबलिंडू मारयेचेर आयली आनी मनीस कशी ती भियेली आनी देवाक विचारता हे कशें जातलें म्हाका कसोच संबंद ना आनी जेन्ना हो गाब्रियल बोडवा ताका म्हणटा तिका म्हणटा पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली कित्याक तुजे ताणें जल्मला त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली आनी जेन्ना बोडवा गाब्रियल तुका ही बरी खबर सांगता की तुजे ताणें जल्मतलो तो बेश्टो पूत न्हय पूण देवाचो पूत चलो ती आपल्या मनांत बाळगिता देवाचो पूत म्हजे सोबीत घडटलो केदें व्हडलें भाग म्हाका आनी देवाक जाय जाल्यार देवाचीच खोशी हांव करता आनी मागीर ती म्हणटा ही आसा हांव स्वर्गेस्पराची चाकून जावं म्हजे सोबेन तुज्या उतरा प्रमाणे देवाक जाय न्हय तर हांव देवाचेरूच उतराची देवाचेच पदवेचेर हांव फात येता म्हगेल बाबंडू भिरांत आमकां सगळ्यांक आसा आनी ह्या दिसांनी अदीक अदीक भिरांत पूण जायते फावटी म्हाका दिसता ही भिरांत आमची बेश्टी वयल्या वयर दीस फियर इज नॉट रियल डीप फियर जस्ट आय वूड से अ व्हेरी सुपरफिशियल फियर हांव जाणा आजून पासून कांय फामिल्यो मिसाक येवंक नात कांय मनशां आय हॅव टेकन नोट ऑफ दॅट पूण हीच मनशां सगळ्या भोंवतात बाजारांत भोंवतात हें हाडपाक भोंवतात तें हाडपाक भोंवतात आनी तांकां इगोर्जेन येवपाक भिरांत दिसता कित्याक तांकां वायरस लागतले तेन्ना तुमी वायरस तुमी बाजारांत गेल्यार तुमी पळयता डू यू कीप सोशल डिस्टन्स हांव पयर एक पणजे शॉपांत गेल्लो कितें हाडपाक खंय आसा देर इज नो सोशल डिस्टन्स एट ऑल आनी आमी हांगासर सगळें सोशल डिस्टन्स करता सॅनिटायज करता मागीर सगळी आमी काळजी घेता तरी पूण भिरांत कसली भिरांत म्हाका बाबू देवा सोशी येवपाक आमकां भिरांत लागता आनी नाका जाल्ले सुवातेर भोंवपाक आमकां भिरांत लागूना हे भाशेन आमी आयज देवाचे पदवेचेर हे भाशेन आमी खेबणां कशीं करता वी अंडरमायन गॉड्स पावर तर आयज आमी ही देवाची पदवी आमच्या जिवितान गोट आमी मानून घेवया गॉड इज ऑल पावरफूल एंड ही नोज वॉट इज बेस्ट तो जाणा कितें बरें तें म्हाका जाय तेन्ना तो म्हाका ती वस्त फावो करतलो सेकेंड थिंग नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड बिकॉज गॉड इज ऑल नोईंग देव सगळो जाणार तेन्ना सगळें देवाक थावी आसा सगळें देवाक थावी आसा म्हगेलो बाबू केन्ना पासून ही पिडा आसतली आनी केन्ना पासून ही पिडा बेतली कित्याक आयच्या पयली वाचपान हो भाग्यवंत हो आमचो दावीद तो सारको गोरवान बोललो कित्याक तो आतां राजा जाला 20 वर्सां ताणें राजवडगी चलयल्या पूण एक वस्त करूंक तो विसरता जी आर्क पेट इज्रायल पर्सा व्हरताली तांचे बराबर ह्या अरण्यांत ती आर्क पेट ताणें बेश्टी सांडल्या तिका एक घर पासून करूंक ना आनी आयज तो नातान आपल्या प्रबोध्याक म्हणटा परे देवान म्हाका हांवें सगळें म्हजे लागीं सगळें आसा पूण एक वस्त हांवें करूंक ना ती म्हणल्यार देवाक रावपाचें घर करूंक ना तर म्हाका ही आस आसा सो देवाक विचार हांवें घर बांदचें वो आनी एक दुसरो मनीस आसा वो हांव एक घर देवाक बांदूंक सोदतां आनी देव नातानान देवाक विचारले उपरांत देव म्हणटा ताका ना म्हाका ताणें घर बांदपाची गरज ना पूण ताचे फुडलो कोण येतलो तो बांदतलो ताचो पूत आनी सालमो ताणें म्हगेलो बाबू हें घर बांदलें देव मंदीर देवाक रावपाचें तर देवाक तावी आसा आमच्यो सगल्यो येवजण्यो घोडी आमकां दिसता आमी सगळें आमी जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमचे वस्तूंकी आमी आपणायलां पूण ना इट इज ऑल बिकॉज ऑफ द नॉलेज ऑफ गॉड बिकॉज ही इज ऑल नोईंग ताका सगळें तावें आसा तर हीच ताजी जाणवाय आमी आपणावया आनी तिसरी वस्त We know that nothing is impossible with God because God is all merciful. देव सगळो जावन आसा काकुसार
And this is one of the messages of Christmas. कितें देव आमचेर आयलो, आमच्या पातक्या मदीं आयलो, आमी आमचेर दया दाखोवंक. To have compassion and mercy on us. And he wants us to show the same mercy and compassion towards others. तर हो जावन आसा संदेश ह्या क्रिसमसाचो. तर आमी जाणो आतां हे उरलेले दीस आमी बिजी उरतले. हे क्रिसमस न्हूच फकत भायलेच वस्तूंचेर पूण भितरल्या काळजाचेर आमचें लक्ष घालुया. कितें म्हाका मेळ्ळां हो क्रिसमस आमी करूंक. आनी आमी जाणो हे फावटी हो क्रिसमस वेगळोच आसतलो. इतली आमी तयारी केल्या. ही बेश्टी तयारी वयल्या वयर वचून जावंक पूण आमचो भावार्थान आत्मीक जिवितान अदीक आमी गोड जावंक आनी भाशेन देवाचे पदवेचेर आमी पातयेवंक. कित्याक देवाचें जायना तसलें कांयच ना. सगळें देवाच्या हातान चडून जिवितान आमी फुडें वचूंक देवाची मजत आमकां आमी साथ मागुया अशें आसा. उबे रावया. देव आमचे लागीं आपल्या उतरांठान उलयला तर आमचो जबाब कसो. आमचो भावाचो चालून सगळीं सतमंतां म्हणया. सतमंतां देवाक, सर्वपवित्र बापा, सरकार आमचे तुमीचे रस्त्याक आनी जेजू क्रिस्ता तुजे एकल्याच आमच्या सुमियाक. तो पवित्रात्म्याक गोबी घोस जमलो, आंकपा मरिताय जल्मलो, पोंस प्रदा कातणी कोट सोंसली, ताका कुडसा झुडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्या मोदयान गेलो, तिसऱ्या दिसाक मेळ्यांतलो जिवन जाला. स्वर्गात चडलो, सर्व फुलदार देव बापाचे सुवात बसला. तांची बिया आनी मेळ्यांची मुसीबी करून घेतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभे, भोगत्याचे अधिकार, पातकांचे बोगसुणे, कुडीचें जिवणपण, सासणेचें जिवीत. आमीन. हे वेळार आमचे गरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. मनशा कडेन हें जायना, पूण देवा लागीं सगळें जाता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे पदवेचेर पातयेवन आपले पोरचेक ल्हानविकायेचो गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोया बापा, तुझ्या भुरग्याची मागुया, आमची खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाचे जाणवायचे परस अदीक व्हडतें. आमचे राजकीय फुडाऱ्यांनी गोरवान बरोन न्हय पूण ल्हानविकायेन लोकांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोया बापा, तुझ्या भुरग्याची मागुया, आमची सर्वेस्पराचे उपकार सोपूंक न्हय, ताचे विस्वासी दयाळ मोगाक शेवट ना. आमी सोमेस्तांनी आमच्या कोश्टांनी आनी अदीक करून कोविड-19 एपेस पिडा वेळार देवाची पदवी आनी काकलूत अणभवून दुसऱ्यांक जेजूच्या मोगाचे गोवाय जावंक आमकां बापाची मजत मागुया. दोया बापा, तुझ्या भुरग्याची मागुया, आमची भावार दोत्ता ताच्यान सगळें जाता. जेजूच्या जल्माची लागशिल्ली तयारी करतना भावार्थान आनी ल्हानविकायेन जेजूक आमच्या काळजांनी जल्म दिवंक आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां बापाच्या आदार मागुया. दोया बापा,
तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूत कर. काल आमच्या गोंयांत 60वो सुटकेचो दीस संभरमलो. काल पुलिसांनी कांय तरणाट्यांक तशेंच दुसऱ्यांक ते शांतीची यात्रा काडटाना तांकां धरून बंद केले. आमच्या गोंयांत तशेंच इंडियेन आयज तसले प्लस लोकांची जबरदस्ती चलता आनी तांचेर भिरांत घालतात. पुलिसांनी लोकांचे होक राखून तांच्या मनान सुरक्षेची चिंतना घालूंक आनी आमी देवाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूत कर. हे वेळार उगीच रावन दुसरी आमची गरजो आसात, दुसरी मागणी आसात ते मुखार आमी ओगेपणान घालुया. दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणिया आमची काकूत कर. बोधळ बापाची मागणी आमी बल्ल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे गोडसो आमचे मन तुज्या सणवैन आनी बरेपणान बरें तें आमकां फावो करी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Kamakunyo marikulkyo ulianza tanchiwa poso. Mocha dawa boini mara Jesu betu chivit moche misa beto sada mocha. Jiva undo pozon kore. Mocha sorrow, jivi sorrow, Oshe Papa, Jesus ave, Okta tuka, jivit moji. Mocha sorrow, jivi sorrow, Oshe Papa, Jesus ave, Okta tuka, jivit moji. म्हज्या बाबा आमच्या बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमची पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मान घेवन सर्वेस्पर आमचे बापा येवतम बलिदानाची तुजी दया दिश्ट घाल. बावर्तन आनी बरोवशान आमी आशितां तें सासणेचें जिवीत ह्या बलिदाना वरवीं आमकां मेळूं. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमची सर्वेस्परात आमी बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा सासणेची देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रबोधांनी पुरगुटले. उतरां वर्त्या मोगान आंकवा मरीन ताका सांबाळलो. जिवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संडोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केली. तो आमचे मदीं येवची बिली प्रार्थना करून जागृत आलोळी ताका मेळू आमी सगळीं. गितांक आमून वाकाणींची देखून आतां देडुतां बराबर आनी सगळ्याच्या सोल बरो सांगाती तुजे मोहिमेची गीत तो निरंतरी आमी गायता. Povi, povi,
Nagbaranzo sorbes fotu. Povis, povis, povis. Nagbaranzo sorbes fotu. Surganizon sabola. Ucha Nova. Surganizon sabola. Ucha Nova. Usorgi, usorgi, usorgi tu caso. Sobes morace nami, casa. Sobes morace nami, casa. Usorgi, usorgi, usorgi tu caso. बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मोरान सुसुंबाच्या ती ताणें उंडो घेतलो गजीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतां पियात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें बारवतलें हें म्हजें उगडासप करात Babartaco Gucporgo Tuya Somia Jesu ami vondo kata Ani kashit le priyata Tele pati to bhavane so Ami tujhe maro porgota बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणे उडास करता आनी हांव जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड अनुरोग शिवतरे आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मा बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकी बेतमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेची उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलिप नेरी आमचे गोरी बापा आनी सगळे यादकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबा सुद्दां म्हणल्यार ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे शागुती हिमरण्या समेस्तांक तुजे पोजवळीत तुका मोड फुडेंक फावो कर हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या भाव भयणाचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें आंकवा मर देवाची माये सांगाती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दुर्मृता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणटे सुखांत आमकां बांडो दी ताचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चड पदवीदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा जेन्ना आमी देवाची खोशी करता तेन्ना देवाची पदवी आमच्या जिवितान ओळखून घेता तुजे भाशेन मारयेन देवाची खोशी करून म्हणलें सर्वेस्पराची ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे सवें घडो तर आमच्या जिवितान हेंच आमी मारयेन केलें ते भाशेन आमी करूंक देवाचे पदवेचेर आमी पातयेवंक देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटाना मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं
तुझे राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे कडल्यान बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां पडूं दिनाका, पूण वडांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोय वाड्यांतली आमकां निवार, दोया करून जिवतां सोबसकी आमकां दिसोगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताचे अणेक आमी बोर भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या काकलो 300 पातकांनी सिटोय आनी 100 वाकातांतली वाटाय. कित्याक रजतकी पोटवी आनी मम्मा तुजी सासणाच्या सासण. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय म्हूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळाची दिश्काल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जे येता राजपूत चलयता सासूच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिल्ले संसाराचे पाप कातेले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शिल्ले संसाराचे पाप कातेले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शिल्ले संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तशी कुडून रगोता शिंग वता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्तड्यान आसा, पूण तशी काकुतीन म्हजेत म्या तशीच कुडीक बोलाकी आनी कोत दिवं. हो जर आसा जेव जेजू जो आमकां जोड एकल्याक आपल्या बापाच्या पदवेचेर आमचो बाबा तीर करूंक गोठ करूंक उलो करता. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुमी भितर येवची म्हाका फावना, पूण तुज्या कास्त्रान म्हाका बोलाकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Santa Muchacha Riplala Unyarupa Dame Wane Bukela Riwundile Kamele That's all my love International That's all my love International That's all my Progressa Sangati Dunia Sakra
सिंहासनान बसयली सगळीं भुरगीं देवाची ताचो मायमो मितवेन आशिल्लो ताचो मायमो मितवेन आशिल्लो ताचो मायमो मितवेन आशिल्लो ताचो मितवेन आशिल्लो ताचो मायमो मितवेन आशिल्लो ताचो मायमो मितवेन आशिल्लो ताचो मायमो मितवेन आशिल्लो ताचो मितवेन आशिल्लो. कोविड-19 पिडा सोंसल्या आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोडपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजू आमच्या काळजांत दिला आनी आमी नियाळना ताच्यान जायना तें कांयच ना. त्यो सगळीं आमचे हुस्के, सगळीं आमची भिरांत, सगळीं आमची टेंशन, प्रॉब्लम्स तो जाणा. ह्या पासून ताका आमी दिनवासूया आनी ताचेच बळाचेर पातयेवन जिवितांत फुडें वचूंक ताची कृपा बोड आमकां मागुया. भिरावया. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमचे मोगळ बापा, ह्या तुज्या जेवणान वांटो घेवन तुज्या सुखान सासनाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी बरो भाशेन बोरल्या. आमच्या सर्वणराच्या जल्माचें परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भोगती. आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवे. मातशें बसया. ह्याच्या मेसाची मांडावळ केल्या सेंट माताय समुदाय मारा 4 तुमकां शबासकी आनी देव बरें करूं. कालच्या दिसाक तुमी इगो साफ केल्या आनी आयज बरी भाशेन मांडावळ केल्या देखून. कालच्या दिसाक इंग्लीश मिस हाची मांडावळ केल्या सेंट पेपेचुआ समुदाय मारा 3 आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करपाक मारा 5 सेंट थॉमस समुदाय. येता त्या सोनवारा दिसाक इगो साफ करपाक सेंट माताय समुदाय सेंट मॅथ्यू समुदाय मायना माचेर इंग्लीश मीस नाका. आनी आयताराचे पयले मीस सेंट आंतोन समुदाय नावेती आनी दुसरे मीस सेंट डॉमिनीक समुदाय कोलबाट आनी फुर्तावाडो.
गेल्या सोमनाक आमची गोंयचीन वॉलंटियर्स कशी वावुरल्यांत मारिना पेपेच्यो फेर्नांडीस आनी एना ताका आमी काळजान धांवन देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां कोणाकूय वॉलंटियर्स जावचे कशी आसा आमकां कळोवचें. 24 तारखेर डिसेंबराची रातची मागण्याची रीत आनी मीस आमी इगोजेचे आदार करतले भायर सुरू जातले 11:30 वरांचेर. आनी ह्या वर्साक आमच्या कॉपेलानूय बी मिसां आसतलीं. क्रिसमसाची मुद्यांनीर तुमी नांवां दिलीं आसतलीं. तर हेय बी कॉपेलांतूय बी 11:30 सुरू जातली. आनी इगोजेची मांडावळ करपाक मिसाची PPC आनीक दुसरे दिसाक क्रिसमसाच्या दिसाक सकाळीं मीस 8 वरांचेर आसतले. मांडावळ करपाक फाब्रिका आनी कॉफ्रारिया. एक फामिलीन एक नोकेत इगोजेन हाडचें हांवें सांगलेलें. आनी ह्या वर्साक आमी जेन्ना मीस भायर करतले तेन्ना सगळ्यांचें नोकेत मेळ्ळ्यार बरें दिसतलें. तर मागता तुमी 22 तारखेर पर्यंत आमकां एक नोकेत, एक वायर, 1 मिटर आनी होल्डर आनी बाल्ब हाडून दिवचें. आनी नोकेत्राचेर तुमचें नांव घालचें, तुमचे फामिलीचें तशेंच तुमचे समुदायाचें नांव घालून तुमकां आमी हांगासर दिवचें. आनी तशेंच गरिबांक हांवें सांगलेलें तुमी आमी कितें वांटले. तुमी जाणात ह्या वर्साक ह्या पॅन्डेमीक लागून कांय गरीब आसा सो तांकां गरजेच्यो वस्तू कितें जावं तेल वा साकर कितें वस्तू आसा त्यो घेवन वो तो थोडे जर पयशे जाल्यार पयशे तांकां दिवन हे भाशेन तांचोय बी क्रिसमस ताका समारंभाक आमी आदार करुया. तर तें तुमी हाडचें 22 तारखे पर्यंत आमकां दिवचें. तर क्रिसमसाचे पयलीं ताका आमी हें दितले. 26 आमचें ऑनलायन स्टार प्रेजेंटेशन आसा. तुमचे स्टार केले जाल्यार तुमी ताचो व्हिडियो काडचो आनी आमकां धाडचो. तसोच 27 फॅमिली फोटो विथ क्रिसमस ट्री होय तुमी धाडचो. 28 क्रिसमस ट्री डेकोरेट विथ गूड डीड्स हे दोतोरच्या भुरग्यांक ही कार्यावळ. आनीक 19 समुदाय कॅरल सिंगींग. तुमकां तुमचे समुदायान एकूच कॅरल म्हणचे आनी आमकां व्हिडियो काडून धाडचें. आमी ते आमच्या युट्यूबार घालतले. 29 जाणट्यांक हांगासर मीस आसा 8:30 वरांचेर. तशेंच 28 भुरग्यांक सकाळीं 8 वरांचेर मीस आसतली. हांव मागता सगळ्या दोतोरच्या भुरग्यांनी हे मिसाक येवंक. जिविताचो प्रकाश आनी सेवा धर्म कोणाक सबस्क्रायब करपाक जाय जाल्यार तांणी ऑफिसांत नांवां दिवचीं. 3 तारखे तावन जावन आसा पयलो आयतार नव्या वर्साचो. आनी आमची पॅरीश कावन्सील मिटींग आमी ते दिसाक सुरू करतले. कित्याक तुमी जाणात सुमार 10 म्हयने जाले आमच्या मिटींग घेवंक ना ह्या वायरसा लागून. आतां आमकां बिस्पांनी सांगलां तुमी मिटींग घेवंक जाता. तर हाका लागून आमी नव्या वर्साक ही पयलीच मिटींग 3 तारखेर 10:30 वरांचेर आमी करतले. आमची दोतोरची भुरगीं मुगळ भाव भयणीनो कांय जाण मिसाक पासून येनात. सगळीं मिसाक येतात पूण भुरगीं दिसना मिसाक. आनी म्हाका व्हडली कोंत भोगता कित्याक आयज काल भुरगीं मातशें आतां भायर पावल्यांत. रातचीं जागीं रावतात, इंटरनेट पळोवन वा मोबायलाचेर हाका लागून दिसाचेर न्हितात. मागीर ऑनलायन पासून क्लास ना. तर आमी चिंतलां दोतोरच्या भुरग्यांक मातशें तुमी आवय बापूय ताका 3 तारखेर तावन आमी दोतोरचे मीस सुरू करतले. आमचे 3rd इज द फर्स्ट संडे. तर 8:30 मीस आसा ती आतां दोतोरची आसतली आदीं आसतल्या ते भाशेन. तर सगळ्या दोतोरच्या भुरग्यांक तुमी मिसाक धाडची. भियेनाका, तांकां वायरस बी लागचो ना. सगळीं आमी काळजी घेता हांगासर. तर भुरग्यांक इल्लेशें आमी मार्गदर्शन दिवया कित्याक जायतीं आतां भायर पावल्यांत भुरगीं आमचीं. तर फकत तांकां मीस आसतली, दोतोर आसची ना. 31 जावन आसा निमणो दीस ह्या वर्साचो. तर 1 वर आमी देवाक दिनवासुया. एडोरेशन आसतलें रातचें 11 ते 12. तुमी जाणात ह्या वर्साक आमी जायतें सोंसलें ह्या वायरसाक लागून आनी जायतें बरेंय बी आयलें. हे पासून देवाक दिनवासुया. आनीक कॉपेलांनी मीस आसची नात न्यू इयराक. तर आमी हांगासर सांजेचें मीस दवरलां, रातचें तें भायर जातलें. आनी पयलेर मीस आसतलें 7:15 पयलें मीस. आनी दुसरें आनीक एक मीस दवरलां 8:30 वरांचेर.
ते इंग्लीश भाशेन नासतलें. तर आमी हो पयलो नवे वर्साचो दीस आमी केरीत भाशेन देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी सुरू करुया. तशेंच आमची परंपरा आसा ते भाशेन आमी ह्या मिसांचेर तुमच्या धांवतेऱ्यांचेर आशिर्वाद घालतले. तुमची गाडयो तुमची मोटरां आसात ती बरे भाशेन धुवची आनी ह्या मिसाक घालची. आमी तांचेर आशिर्वाद घालतले. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्याच क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. 내 예수 아주